हे जे पळय नाटक केलां हांगा हो स्टॅच्यू पळय केला ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर जावं कोण आसा तेजेर लक्ष हे कित्याक उरलां हे इतलें डेंजर आसा हे फाल्यां इन्सिडंट घडत आतां वायब्रेट जाल्लें सगळें केन्ना तें पडलें जाल्यार आतां कोण जबाबदार ताका. सांगी मतदारसंघातल्या टाउन हॉल बिल्डिंगेची स्थिती खंय तरी धोकादायक आशिल्ल्यान ती जमीनदोस्त करपाचो आदेश आशिल्लो. ह्या वेळार थंय दुकानां आशिल्ल्या लोकां मदीं आनी प्रशासनाच्या अधिकाऱ्यां मदीं बरोच मोठो वाद जाल्लो. मात तरी पूण सगळे प्रश्न सुटावे करून हे जमीनदोस्त करपाचें काम ताबडतोब सुरू जाल्लें. मात सुरू केल्लें हें काम पुराय न करता अर्दकुटें कित्याक सोडलां असो प्रश्न आप सांगेचे अध्यक्ष मिल्टन फर्नांडीस हांणी केला. हत्ती काढलो पूण शेपूट कित्याक दवरला असो प्रश्न हांगा लोकांक उपरसता. ह्या टाउन हॉलाचो कांय भाग आसा तो एकदम धोकादायक स्थितीन आसा. अचानक केन्नाय कोसळ्ळो जाल्यार एक मोठी दुर्घटना घडूं येता अशी भिरांत मिल्टन हांणी उक्तायल्या. डेप्युटी कलेक्टर तशेंच नगरपालिकेन हाची दखल घेवची आनी ताबडतोब हें अर्दकुटें साणिल्लें काम कितेंय दुर्घटना घडच्या पयलीं पुराय करची म्हण तांणी मागणी केल्या. आख्खे गोंयच्या लोकांनी हें जें नाटक जाल्लें हें मोडपा खातीर हो टावन हॉल कोण केस करूं वयता कोण ते फॅमिलीक भायर काडूंक सोदता हे फॅमिलीचे आनी म्युन्सिपालिटीचे बरेंच वाजलें तरी सुद्दां म्युन्सिपालिटीन बरें इनिशिएटीव घेवन हे मोडपा खातीर तशेंच आमचो डेप्युटी जो कलेक्टर आहा तो एकदम हुशार आसा. तेणें बी तर खास करून लक्ष घालून हे मोडपाचें कामाचेर ओपन केल्लें आनी आतां 15 दिसांनी हें मोड तशेंच आसा. आतां ही म्हाका सांग तेन्ना आतां फूल जे आसतालें तुगेलें टावन हॉल तेन्ना धोकादायक आसलें आनी आतां हें जें पळय नाटक केलां हांगा हो स्टॅच्यू पळय केला फुडले पिळगेक आमकां हें दवरलां दिसता म्हाका इतिहासाक हिस्ट्री पळोवपा खातीर. तेन्ना हांव मागता आमच्या कलेक्टराक जाता तितले बेगीन ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर जावं कोण आसा तेजेर लक्ष हे कित्याक उरलां हे इतलें डेंजर आसा. हे फाल्यां इन्सिडंट घडत आतां वायब्रेट जाल्लें सगळें केन्ना तें पडलें जाल्यार आतां कोण जबाबदार ताका. तेन्ना हांव मागता कलेक्टरा कडेन तशेंच आमच्या आमदारा कडेन मिनिस्टर आमचो सुभाष फळदेसाय आहा ताणें जातीन लक्ष घालून हे क्लियरन्स करूं जाय. एक पार्टी म्हजे कडेन येयल्ली की हें भायर उडोवपा म्हणून हांवें जागा पासून पळयल्लो हे जे आसा स्क्रॅप आसा हें सगळें तें भायर उडोवपा लागून हांवें लुगार पासून सोदून दवरलो. पूण आयज हो कित्याक गेलो ना तो म्हाका खबर ना आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक तें काम करना तें जाता तितलें बेगीन डेप्युटी कलेक्टरान हेजेर लक्ष घालून एक काम करून घेवचें. तर आमी सांगे टावनाक भितर आसा आनी सांगे टावन म्हणले नंतर सांगेचें टावन हॉल जें आसलें जो इतिहासाक भितर नोंद आसलें अशें टावन हॉल जें आसा तें कॉलेप्स करपाक गेल्लें आनी हें डेंजर आसलें. लोकांक खंय तरी दुखापत जातली खंय तरी हें टावन हॉल मोडोन पडोन कोण तरी मरतलो ह्या भितीन खंय तरी नगरपालिकेन डिसिजन घेतलें आनी हें टावन हॉल मोडपाक येयलें. आतां 15 दीस मायज जालें हें टावन हॉलाचें काम जें आसा स्टॉप आसा. आतां फाटल्यान स्टॅच्यू पळयता तुमी हो इतिहासाक दवरलो काय कितें मिल्टनान सांगलें आसा आप लिडर जो आसा सांगेचो तेणें विचारलें आसा की हो जो टावन हॉलाचो पार्ट जो आसा अर्द पार्ट जो आसा तो येणाऱ्या पिळगेक म्हळ्यार येणाऱ्या जे भवितव्य आसा भुरग्यां हेंकां इतिहास लागून हें टावन हॉल पोर्तुगीज काळाचें हें दाखोवपा खातीर दवरलें काय कितें अशी हांगा परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आयज जर पळयत जाल्यार बुधवारचो बाजार जो आसा हांगा बरगत भरता आनी ह्याच आमी दाखयल्लें आसा इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान ह्याच ह्या ज्यो वण्टी आसा तेजी सायडीच्यान बिजनेस जो आसा तो करता कपड्याचो किंवा बाकीचो गाडी ज्यो आसा त्यो पार्किंग केल्ली आसा दोनी सायडीच्यान आनीक वायब्रेशन केल्ले कारणान वायब्रेट जाल्ले कारणान ही बिल्डींग हो जो पार्ट आसा तो केन्ना कॉलेप्स जावपाक शकता आनी मोठी प्राणहानी जावपाक शकता. आतां प्रशासन आसतलें किंवा जी नगरपालिका आसा सांगेची ही खंय तरी सुस्त जाल्ली आसा निद्राव अवस्थेन गेल्ली आसा. हांगा अनेक लिडर आसा मोठे मोठे आवाज करता पूण हो तांकां दिश्टी पडला काय कितें हो स्टॅच्यू करून दवरलो आसा हो डेंजर पोजिशन हो दिसलो ना काय तांकां ताका जाता तितलें बेगीन म्हणटा तशें की हो जो पार्ट आसा तो कॉलेप्स करपाक जाय आनी हांगा एक सुस्कारा दिवपाक जाय. लोक सगळे भिल्ले आसा बाजारकार भिल्ले आसा आनी जर बिल्डींग हो जर पार्ट कसो जाल्यार ती न्यू मामलेदार बिल्डींग जी फाटली आसा तेजेर सुद्दां हो पडोन तिका सुद्दां हांगा खंय तरी इजा जावपाक शकता. दुसरी जी गजाल आसा आमी पळयतात की वारंवार हांगा नगरपालिका सांगता की हांगा बिल्डींग हाडटले डेव्हलपमेंट करतले सगळें करतले पूण जेन्ना हें आसा अशें जेन्ना हांगा जर पळयत जाल्यार लोखंड जें आसलें भरमसाट लोखंड आसलें तो कॉन्ट्रॅक्टर घेवन पळोवं जाय कितें काय ह्या कॉन्ट्रॅक्टर पयशे दिला मग इतलो पार्ट दवरला अशेंय खूब प्रश्न जे आसा ते निर्माण जातात. आतां सांगेचें भवितव्य जर ठरयतलो जाल्यार सांगेचें हें जर हीत जर दवरतलो किंवा ह्या वण्टीपणाक कोण चिड्डून मरपाक जायना हें जर सगळें जर विचार करतलो जाल्यार ही जाता तितले बेगीन ही वणत जी आसा ती खोसोवपाची गरज आसा.
स्ट्रिक्टली वॉर्निंग म्हणटा अशें हे कॉन्ट्रॅक्टाक दिवपाची गरज आसा. हांगचो डेप्युटी कलेक्टर आसा मिलिंद वेळीप आसा, बरे पैकी काम करता. हांगा जेन्ना गाजावाजा जालो, हांगा जेन्ना ही बिल्डींग कॉलेप्स करपाक येयल्ली, मोडपाक येयल्ली, तेन्ना हांगा व्हडलो इश्यू जाल्लो. पूण मिलिंद्र वेळीप जो आसा डेप्युटी कलेक्टर आसा, तेणी वेवस्थीत हाताळून ह्या बिल्डिंगेचें डेमोलिशन काम सुरू केल्लें. आतां जर पळय जाल्यार हो जो पार्ट आसा हो डेंजर आसा. ते सायडीन जे आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे एक हें आसा बॉक्स आसा, आनी हो पार्ट जाता तितले बेगीन जर उडयना जाल्यार हो केन्नाय कॉलेप्स जावपाक शकता अशें आम आदमी पक्षाचे जे सांगे ब्लॉकाचे प्रेसिडेंट जे आसा मिल्टन फर्नांडीस आसा, हेणी सांगलेलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर.